BJP पार्टी गोंयची म्हणून आसा पळय सगळे भायर सरून 11, 12, 13, 14 तारखेर 15 तारीख पर्यंत आमचो जो इंडिपेंडंट डे आहा स्वतंत्र दीस आहा हो स्वतंत्र दीस मोठ्या दबाज्यान मनोवपाचो सगळ्याच्या घराचेर बावटो जो आमी इंडियन फ्लॅग म्हणटात तो लावचो आनी लोकांक अवेअर करचे आमचे इंडिपेंडंट अशें आयज ठरलेलें. ओके. ज्या तरेन पब्लिकली व सगळ्या घराघरांनी तिरंगा लावपाचो कार्यक्रम आसा तेच्या पयलीं विभाजन विभिषेकाच्या सुद्दां पार्टिशन जाल्लें त्या देशाचें तो कार्यक्रम जे अत्याचार आमच्या भारत देशाच्या लोकांनी थंय सहन केल्ले आसा विभाजनाच्या टायमार तर हे सगळे जे आसा ते परत एकदां तांकां श्रद्धांजली दिवपाक हें अवेरनस हें करपाक लागून फाटले कितलेशेच वर्सां हो कार्यक्रम आमी करता पार्टी म्हणून करता कॉमन सिटीजन म्हणून करता आनी हेच कार्यक्रम परत एकदां सगळ्या पूर्ण गोंयांत जावचे ताजे तयारी खातीर ही मिटींग आशिल्ली आनी हय काल रात्री म्हाका दिसता CM सर आनी अध्यक्ष आनी प्रभारी यांची ती मिटींग जाली कितें खास कारण खबर ना काय नाही आयज त्या मिटींगेची कितें आसता ना आमचो हर घर तिरंगा होच कार्यक्रमाचो जो रुपरेषा ठरोवपाकूच लागून ही मिटींग आशिल्ली आनी प्रत्येक घराघरांचेर तिरंगो लागतलो एक देशभक्तीची भावना जी आसा ती प्रत्येका मदीं जागृत जावपाक जाय हेच ह्या उद्देश कार्यक्रमाचो उद्देश. ओके. आनी तुमचे कशें वाठारांत चल्ला तुमचे जे कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता तुमी सो तुमच्या वाठारांत कशें चल्लां आनी तुमी कशें फुडें हाडटले हर घर तिरंगा? आमचे जे सगळे कार्यकर्ते आसात मतदारसंघातले ते सगळे हो कार्यक्रम जो आसा फाटली खुबशीं वर्सां आदी करता आनी खूब उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मतदारसंघातल्या सगळ्या कार्यकर्ते दिता आनी प्रत्येक घराचेर मॅक्झिमम घरांचेर हो आसा तो तिरंगा लागता म्हणजे 99% घरांचेर हो तिरंगा लागता काही अशें तशें सोडले जाल्यार बट आमी 100% घरां थंय कवर करता. तुमी हालींच 2 दिसां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो की तुमी फुडलीं इलेक्शन लडोवपाक उत्सूक आसा किंवा लोकांची अशी मागणी आसा की लोकांचो असो हें आसा डिमांड आसा की तुमी 2027 आमी अशें धरुया की आत्ताचो सद्याच्या आमदाराचें काम कमी पडटा ना पळय कशें आसा सरकार जो आसा सरकार हो खूब बऱ्या तरेन काम करता प्रत्येक मतदारसंघात जे जशें जशें काम जावपाक जाय तें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाता आनी म्हाका दिसता खंय तरी जे इलेक्शनाचो जो एक विशय आसा ताका आनी 2.5 वर्सां आसा 2 वर्सां आसा सो तो आतां उलोवप खूब बेगीन जातलो जेन्ना येता तेन्ना आमी लोकूय म्हणजे लोक जेन्ना डिमांड करता लोकांचं लक्ष आसता अशें आमी म्हणटात जनतेचें सगळीं सरकारचें लक्ष आसता स्थानीक आमदाराचें लक्ष आसता म्हणून म्हणटा की जनतेची जर डिमांड आसा जाल्यार खंय तरी असो अर्थ येवं शकता सद्याचे आमदार कमी पडटा ना हांव पळय कशें आसा हांव आमदाराचेर कांय उलोवपाक शकना ते आपल्या तरेन काम करता आसतले जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव मतदारसंघान हांव खूब म्हजें काम चालू आसा आनी जे लोकांची डिमांड आसा त्यो जिल्हा पंचायती मार्फत हांव पूर्ण करता एज अ जिल्हा पंचायत. 11 तारीख पासून 15 तारीख पर्यंत जे कार्यक्रम प्लॅन केले ते कार्यक्रम सकलपर्यंत पावोवपाक जाय तें प्लॅनिंग केलें आनी 7 तारीख उत्तर गोवा मिटींग म्हापसा कार्यालयान जातली आनी 8 तारीख दक्षिण गोंयच्या मडगांव कार्यालयान आनी तेजे भितर सगळ्या मतदारसंघाची समिती डिस्ट्रिक्ट समिती अशी ते हातून येतली 11, 12, 13 तेजे भितर आमी बायक रॅली वेगवेगळ्या कार्यक्रमांचें आयोजन युवा मोर्चा करतले आनी तातूंत आमचे सगळे कार्यकर्ते इनवॉल्व जातले आनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमा भितर पार्टीचो फ्लॅग वापरप ना केवळ आनी केवळ आमचो नॅशनल फ्लॅग वापरपाक जाय त्याच्या भितर प्रभात फेरीचो कार्यक्रम बायक रॅली हे सगळे जातले मशाल मिरवणूक मागीर जी स्मारकां आसात स्वतंत्र सैनिकांची अशा हाच्या भितर क्लिननेस करप स्टॅच्यू जर आसत ताका फोटो घालप अशा पद्दतीचो कार्यक्रम 12 आनी 13 आनी 14 तारखेर विभाजन विभीजिका कशा पार्टिशन जालें तेजे प्रदर्शनी उत्तर ऑफिसान जातली दक्षिणेच्या ऑफिसान जातली आनी त्या संदर्भांतले भाशणाचो कार्यक्रम दोन्ही जिल्ह्यां भितर जातलो आनी 13, 14 आनी 15 ह्या 3 दिसां भितर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आपापल्या घराचेर फ्लॅग लावचो आनी ताका लागून तेजे फ्लॅग लायता आसतना तेजे प्लॅनिंग आनी ते फ्लॅग अरेंज करून दिवपाची वेवस्था ही सगळी टीम करतली आनी एक बरो कार्यक्रम करप असो थारयला आनी त्याच प्रमाण आमचे 23 तारीख राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाजी येवपाचे आसात आनी पार्टीचो कार्यालयाचो फावंडेशन स्टोन त्यांच्या हस्ते आमी घालतले आनी तातूंतय सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमी इनवॉल्व करप सगळ्यांक अशे वेगवेगळे कार्यक्रम सर प्रभारी येयल्ले गोवा प्रभारी काल प्रभारी येवन काल पार्टीची
कोर टीव्हीची मिटींग जाली आणि तातूंत आज आमी जे कितें विशय हांगा तुमकां सांगले ते सगळे विशय काल डिस्कस जाले आणि एक बरो कार्यक्रम कार्यालयाच्या फावंडेशन स्टोनाचो व्हडलो कार्यक्रम आनी ताचे भितर सगळ्यो महिला आसत युवा सगळ्यांचो इन्वॉल्वमेंट आणि खास करून जुने कार्यकर्ते ज्यांच्यांनी पार्टीचें सुरवाती पासून जे काम केलें आसात आनी कांय हेल्थाक लागून आसत विविध विशयाक जरी आतां स्टार्टींग आसत जाल्यार त्या सगळ्यांक सुद्दां तेचें निमंत्रण दिवन तांकां आपोवपाक जाय कारण तेंचें योगदान पार्टी व्हडली जावपाक लागून आसा सरकार येवपाक लागून आसा तांकां सुद्दां त्या हाच्या भितर इन्वॉल्व सर हा जर तिरंगा तुम्ही जे करता आम्ही लास्ट टायमी पळयले तिरंगा लायले वयता पण ते काडिना हय. तुम्ही तांकां मार्गदर्शन दितले की स्ट्रिक्टली खंयच्या खंयच्या भागांत तुम्ही लायतले ते बरे भशेन लाय आनी बरे भशेन मानांनी काडा आणि आम्ही पहिला खंय तरी पडलेले वयता म्हणून आमी कितें केलां की सगळ्या कार्यकर्त्यांक तुमी झेंडो लावपाचो 13 कारण एक प्रोविजन केलें आमी आदी केवळ 15 तारीख लावंक मेळटलो 13 तास पयलीं 2 दीस पयलीं लावपाक मेळटा पण 15 तारीख मागीर सगळ्यांनी आपापल्या घरा सुद्दां काडपाक जाय हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा आनी आतांय परत आमी ते प्रत्येक जेन्ना मिटींग येता सगळ्यो मिटींग जाता ताचे भितर आमी सांगता सर संसदान तुम्ही कोंकणी भाशेचेर उलयले त्या बद्दल आमकां कारण कितें आसा की संसदे भितर एक प्रोविजन आसा की आपल्या भाशेन उलोवपाक हरकत ना आनी हांवें पळयलां थंय की प्रत्येक जाण आपापल्या भाशेन उलयता हिंदी बेल्ट स्पिकींग नॉर्थ इंडिया आसा ते हिंदीन उलयतात तातूंत प्रश्न ना ती तेंची भाशा पण आमचे सावथ इंडियन बाकीचे जे भागांतले आसात तामिळनाडू आसत महाराष्ट्र कर्नाटक आंध्रा तेलंगणा केरळा हे सगळेच जाण आसाम आमचे वेस्ट बेंगॉल हे प्रत्येक जाण आपल्या भाशेन उलयतात आनी कितें आसा की प्रत्येकाक आपल्या भाशेचो अभिमान आनी स्वाभिमान जाय आनी म्हणून हांवें ठरयलें की म्हजी गोंयची आमची कोंकणी लँग्वेज तातूंतय उलय आनी केन्ना तरी हांवें ठरयलें की मराठीनूय उलोवंक जाय कारण आमी हिंदी इंग्लीश आमी सदां उलयता पूण आपल्या भाशेन उलोवंक जाय पूण इतले दीस हांव पळयता की ज्या तरेन लोकांचो प्रतिसाद कोंकणी उलयतकच खूब जाणांनी म्हाका सांगलें की बरें जालें आमच्या भाशेन उलयता त्यामुळे येणाऱ्या दिसांनी विविध विशय जे आसा ते त्या भाशे भितर उलोवप जाय अशें तरेन ना कारण कॅप्टन विर्यातूनय तो विषय काढलो तो जाय ते उलयता उलोवंक तो कितें आसा तो नेगेटीव दोन भाशा आतां कितें आनी एक तिसरी भाशा हाडटले दोन भाशा जी ऑलरेडी आसात कोंकणी आसा आनी मराठी आसा जालें आनी कितें सर आणि दक्षिण आणि उत्तर जिल्हा पंचायत अध्यक्षांनी राजीनामा दिलेला ते आमचे ठरल्या प्रमाण प्रत्येक कारण कितें आसा की ना फुडें नवीन कोण नवीन जातले अजून कोण ते डिसायड जावना उपाध्यक्ष आहात त्यांचे अध्यक्षाची निवड जातकच उपाध्यक्ष राजीनामा दिसले नवीन उपाध्यक्ष कारण केन्ना पर्यंत येतात कारण काय ना की आता कशें जालें की इलेक्टेड प्रत्येकाक दिसता की म्हाकाय कितें तरी आसूं जाय लिडरशीप म्हणून वेगवेगळ्या एक सारकें घेवूंक जाय केन्ना पर्यंत हे जावं शकता कितें कितें जाता आतां ही निवडणूक ऑगस्टाच्या एंड पर्यंत जातली सर तुम्ही गोयचे विषय जे मांडल्या आता कोलाचो विषय एक ऑपोजिशन सदांच म्हणटा की तो विषय कोल डबल कशें आसा पळय जे गोष्टी आसा पळय जसो देश सुदारत जाता तस तशें कांय गोश्टी सुदारच्यो पडटा आमकां जर फास्ट ट्रेन जाय जाल्यार डबल ट्रॅकिंग घालची जायत न्हय तुका फास्टूय ट्रेन जाय आनी नवीन तुका डबल ट्रॅकूय नाका तुका पावरूय 24 तास जाय आनी तुका पावर लायट हाडटा तो टर्मिनल प्रोजेक्ट नाका गाडयो फास्ट चलपाक जाय आनी तुका जर नॅशनल हायवे नाका जाल्यार हें जावचें ना न्ही आमी बेजिकली नेगेटीव हातून वचूंक जायना जेन्ना आमी निवडून येतात त्या वेळाचेर आमची मेंटेलिटी ही सर्व ठीक आसा ऑपोजिशन म्हणून कांय गोश्टी सरकाराच्या विरोधात उलोवपाक जाय तें ठीक आसा आमी तातूंतय वचना तेका जाय तेणें उलोवचें पण हें उलयता आसतना गोंयच्या विकासाच्या संदर्भानूय विचार करचो कारण आमी जर विकास जर आमी म्हणटा आसत कारण कितें जाता हळूहळू शहरांचेर ताण पडटा कारण कित्याक गांवांत त्यो फेसिलिटी मेळना प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक फेसिलिटी मेळपाक हातूंत शहरान येवचें आनी ते थंय प्रोवायड करून जर दिवं जाय जाल्यार आज आमी जर देशभर जर अमेरिका व्हडली कित्याक म्हणटात नंबर 1 कित्याक तातूंचेर जाळें जें आसा रस्त्यांचें तें नंबर 1 आसा आनी त्या मुळे नंबर 1 जर सगळे गोश्टी आसूं जाय जाल्यार तुका बरी कारण गोंय ट्युरिस्टीक प्लेस कारण आमचो मेन एक कोण आसा ट्युरिजम जाल्यार थंय आमकां रस्ते बरे जाय ट्राफीक सुरळीत जावंक जाय रेल्वे ट्रॅकिंग जाय नवीन नवीन रेल्वे येवंक जाय सगळें जाय न्ही हांवें रेल्वेचे प्रपोजल घेतिल्लें की बेळगांव गोवा रेल्वे आसची म्हणून एडिशनल कारण खूब लोकांचो फायदो जातलो पूण आतां डबल ट्रॅकिंग ना त्या वेळार ती गरज मेळपाची ना त्यामुळे आमी अशेंच रावतले काय कितें हें आसा न्ही एक वाटेन म्हणटा आमी एमपीडी चलोवंक जाय दुसऱ्या वाटेन एमपीडीचो धंदो बंद करूंक जाय चलचें ना आपल्याक जर दोनी डबल मायंड जावचें ना न्ही केवळ विरोध करूं जाय ऑपोजिशन आसा खुश करपाक विरोध करूं जाय इलेक्शना पयलीं तें ठीक आसता एकदां इलेक्शन जाल्या नंतर ह्या सगळ्या हातूंतल्यान डेव्हलपमेंटूय हो तितलोच म्हत्वाचो आनी तो करता आसतना सगळें सांबाळून करपाचें हांव अशें म्हणिना की तातूंत हें जावं जाय म्हणून गोंयचें हें सगळें मेंटेन करून करूं जाय
आनी त्या मुळे आमी एक जर झाड मारलें जाल्यार 10 झाडां आमी लावपाक जाय. ती कॅपेसिटी आमचे भितर आसूं जाय, ती लावपाक आमी आमच्या पार्टी तर परत परत सांगत आसा आमकां की एक पेड नांव माके नांव. आजूय आमी ऑफिस बेररान तेंच सांगलें की तुमी झाड लावन आसा जाल्यार तें झाड लायत. आमच्या गोंयांत खूब झाडां आसा, पावसूय बरो पडटा, पूण प्रत्येकान तें लावची हें आमचें म्हणणें आसा. म्हणजे एक झाड म्हणजे एखादो नॅशनल हायवे करतना 10 झाडां जर मारलीं जाल्यार 100 झाडां लावूं जाय तेच्या पयलीं. ती आमी पॉझिटिव्ह हें जें आसा तें आमी पॉझिटिव्ह अप्रोच आमी तुम्ही झाडाचे उरलेले सर, झाड आम्ही पळय जाल्यार खंय तरी लायता आनी मागीर तेका दुर्लक्ष करतात. ते म्हणून नरेंद्र मोदीजीन कितें सांगलें, एक पेड माके नाम. म्हणजे तूं झाड लायता आसतना तुज्या आवयक बरोबर घे आनी लाय थंय, जेणे करून तूं त्या झाडाची तूं 100 झाडां लावपाक वचूं नाका. आतां हो आमचो परिशदेची सगळीं झाडांच ती तेंच्या सकयल, पूण तेणें लायतना एक झाड आपल्या आई बाबाक बरोबर घेवन तो लायतलो, तेची काळजी घेतलो. एक झाडे प्रत्येकान आपल्या घरान म्हणजे तुज्या गार्डनान लाय, तूं लोकांच्या भाटान लाय अशें म्हणना, पूण झाड हें प्रत्येकान लावूं जाय आनी तेची निगा ताणें राखूं जाय. हांवें म्हज्या घरा फुडल्यान लायिल्लें एक झाड अजून, त्यामुळे न चुकता उदक घालच्याच पडटा, नाल्यार तें लावपाक खंय गेलो बाकी हातून तशें न्ही, पूण एक झाड लायता तेची काळजी आमी घेवं जाय, ही जबाबदारी. दुसरे सर प्रेसिडेंटान काल म्हटलेले 5% हाडले पोलाच्या बद्दल 2018 पासून ते आतापर्यंत कलेक्शनाचो क्रोर्सांचो स्कॅम अशें म्हणटाले. तो जो कोण उलयता पळय ताचो धंदो कितें आसलो रे पयलीं, मायनींग धंदो नासलो, मायनींग तातूंत लोकांक त्रास जायनासलो. त्यामुळे कितें आसता दोनी ड्युएल हातून जावचें ना. फाल्यां जर सगळ्यांत जर आमी नाका जर तें म्हणलें जाल्यार मागीर कशें करप, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कसो जातलो. पयलीं पिढीन हळू पयलीं कितले आसले लोक पळय आज कितले जाले, खाली जातले. थंय बिझनस चलूं जाय, ट्रेडींग चलूं जाय, सगळें आसूंक जाय. त्यामुळे पळय विरोधाक करून विरोध करप हातून कांय तथ्य ना अशें म्हाका दिसता. सर रस्ते तुम्ही उल्लेख केलो, रस्ते आयज पळयले जाल्यार सगळ्याकडे फोडलेले आसा आणि आम्ही पळयले जाल्यार रायबंद हांगा हालत जाले लोकांची. ह्या वर्सा पावसूय भरपूर पडलो आनी आमी कालूय मुख्यमंत्र्याकूय सांगलें की इमिजिएटली चवथी पयलीं आतां कशें पावस थांबत ना न्ही रे, ते रिपेर करपाक जाय हें हांव मानता. कारण बऱ्याच भागा भितर रस्ते पावसामुळे भरपूर खराब जाल्ले आसा. सरकारान ते चवथी पयलीं करचें आमचोय प्रयत्न आसा. सर एवरी इयर हे चवथी पयलीच म्हणटात, मागीर जायत ना ते. तूं कितें पावसान डांबर कशें घालतलो, डांबर घालपाक नाका तें. बरें बरें बरें. म्हणून एक उपाय आसा, कॉन्क्रीटचे रस्ते करपाचे, म्हणजे परमनंटली कसलोच प्रॉब्लम ना.